कितें जाता जाणा मरे, there are certain challenges every tourism destination faces. आमकां टॅक्सीचो विशय सविस्तर मुख्यमंत्र्यान हातान घेतिल्लो आसा. थोडे डिले जाल्या खरें, पूण ताज्या मनान, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराच्या मनान, म्हज्या मनान आनी तशेंच सगळ्या आमदारांच्या मनान एक आयलां की डिजिटल प्लॅटफॉर्म जावपा जाय. सो डिजिटल प्लॅटफॉर्म करपाक थोडे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या दिसांनी मिटींग मागयतकर म्हाका दिसता खुबशे इश्यूज रिजॉल्व जातले. हे जावचेच पडटले, कित्याक डेली जेन्ना आमी सोशल मिडिया पळयता, बाकीचे पळयता, it cannot be taken की टॅक्सी भाव गोंयकार आनी कचीत दोग जाण दादागिरी करतले, ट्युरिस्टाक एक्सपिरियन्स जे दाखयतले ते सोशल मिडियार करतले आनी आमी उत्तर दितले, हें जावंक शकना. जो मस्ती करता he will have to face it. सगळे ट्युरिस्ट भाव, टॅक्सीवाले भाव वायट न्ही, सगळे बरे एम्बेसेडर, पूण दोग तीग जाण ट्रबल मेकर जे आसतात पळय तांचेर म्हाका दिसता सरकारान वेगळ्या तरेन विचार करचे पडटले, कित्याक हे लोक गोंयचें नांव बदनाम करतात, जे जगभर आमकां उत्तर दिवचें पडटा. तूं जसो आज आमकां विचारता तसोच आमकां खंयी गेले की प्रश्न पयलो येता टॅक्सीचो इशू सॉल्व जालो काय म्हणून. ट्युरिजमाक फरक पडना तरी ट्युरिस्ट येतात, पूण इन the long run आमी समजून घेवपा जाय that we are killing that same chicken or the which was giving this golden eggs. ती आमी कोंबडेकूच मारतले जाल्यार अंडी आनी खंयची येतली. सो ताज्या खातीर पयलीं ह्या लोकांनी पयलीं विचार करचे पडटले की आपल्या एक टॅक्सी खातीर आपूण ट्युरिजम वाट लायता म्हणून हें ताच्या तकलेन वचपा जाय. And he should be responsible for this. आनी म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी enforcement in this area still will be stricter than what is happening today.